बेसिकली गोयान कशें आसा की पयलीं आमी म्हणटालें की बिचाचे ट्युरिजम हे फ्लरीश जाल्ले आसा, पूण गेल्या 4 वर्सांक सातत्यान प्रयत्न करून जो वेस्टर्न बिचाचेर जो ट्युरिस्ट आसलो पळय, आमी इस्टर्न भागाक पावसानूय ताका व्हरपाचो प्रयत्न केलो. पावसान आमचे कडेन इतके वॉटरफॉल, धबधबे, स्प्रिंग इतक्यो आसात, स्पायस गार्डन आसा, आमचें वॉटर राफ्टींग आसा, आनी येणाऱ्या सिजनान तर त्या सायडीन आमच्या 70 सायडीन जे 2 हॅलिपॅड आहात, हे हॅलिपॅड सुद्दां चालू करचे हेजोय आमचो प्रयत्न चालू आसा. म्हणटकूच जे ट्युरिस्ट जे 365 डेज आमी येता म्हणटा पळय, हे ट्युरिस्ट बिचा पुरतेच मर्यादीत न राहता हे सायडीन सुद्दां जावचे. आमचे गोंयचे ट्युरिस्ट सुद्दां, आमचे लोकल लोक सुद्दां ह्या सांनी खुबशे आपल्या हे जे सगळे घाट आसात, मागीर ते बुडबुड्याचे तळे आसूंक, मैनापाल वॉटरफॉल आसूंक, आमच्या 70 वॉटरफॉल आसूंक, हेजो सगळ्यांचो आनंद घेवपाक, पावसाचो मजा लुटपा खातीर हे सायडीन इंटरलँड वचत आसता. त्या खातीर हे जे ट्युरिस्ट येतात, हे ट्युरिस्टांक योग्य मार्गदर्शन करून GTDC आमचे जे आसा, जे सगळ्यो कमर्शियल ऍक्टिव्हिटी पळयता, खुबशे हे आमचे असले टूर प्रत्येक दिसा अरेंजमेंट करीत आसा. आमच्यो ज्यो बशी आसा, ट्युरिजम डिपार्टमेंटाच्यो बशी आसा, हेतूंतल्यान प्रत्येक हेडा मागीर पयशे थारून आमी हे ट्युरिस्टांक आनंद मेळचो हेजो प्रयत्न करीत.